मॅडम योगार तुमका आयच्या तारखेन आमच्या गोयचे पर्यावरणा बद्दल मॅडम तुमचे कितें मत आसा? पर्यावरण असं काही नाही आमच्याकडे, फक्त झेत करतात मरे. आज झाड लायतात, फाल्यां उदक घालतात, परवा असं ना ते झाड बाबडे थंयच सुकोवन मेळ्ळं. आतांच हांवें मरे एक व्हिडिओ पळयल्लो, कोण तरी एक मिनिस्टर कितें सांगता खबर आहा, 10 वर्सांची वयली झाडां आसा ती कापप न्ही. बरी गजाल, 10 वर्सांचे झाडाचे जाता ते कापप न्ही. म्हाका सांग, आतां इतले ह्या मिनिस्टरांनी खंय खंय सगळे अख्खे जंगल काबार केले, अख्खे एरिया काबार केली. थंय कितल्या वर्सां पासूनची झाडां आसलेली. लोकांनी कंप्लेंट बी केली, फॉरेस्टाक बिरेस्टाक सगळ्यांक कंप्लेंट केली की 40-40, 30-30 वर्सांची झाडां आसा ती सगळं सत्यानाश करून दवरला हेंच्यांनी. आतां ती झाडां परत लायतली काय? जशें तुका खबर आसा न्हू, एसेंब्ली गवताक हे माडाक गवत अशें म्हणून माडाचें झाड उमटून खंय खंय लायले आनी ते सगळे मरून गेले. 1-2 कितें तरी उरले. अशें बी आतां ते 40 वर्साचे 50 वर्साची जी झाडां ते हेतून बी कापलेली पळय आसा आमच्या दोनापाला बी, ती परत हाडून चिटकयतली. वाळपय तुमकां खबर आहा होंडा कांय न्हू म्हळें जाल्यार 700-800 झाडां सगळी कापलेली, कितल्या वर्सांची. दादा आजो पणजो सगळ्यांच्या वेळाची झाडां ती सगळे काप. आतां ते परत लायतले काय? म्हाका ते मिनिस्टरान विचारीन दिसता, बाबा पर्यावरणाचें कित्याक झेत मारता तुम्ही एक काम करपाचें, फक्त झेत मारता आनी तितून जर तुमकां पयशे मेळटा जायत झाड लावपाचें आनी हळूच सगळे गेले की उमटून घरा कडेन हाडपाचें. हळूच उमटुपाचें, घरा कडेन हाडपाचें, ना जाल्यार खंय तरी डस्टबिनान उडोवपाचें. हेंच काम. कित्याक तुमी येदी व्हडली झाडां पर्यावरण अख्खे काबार करपाचें ह्या सरकारा इतले आनी कोण बरें जाणा रे बाबा? ह्या सरकारा इतले आनी कोण बरें जाणा? वडाचें झाड तालिगांवांत केदे व्हडले वडाचें झाड हाडून ते ग्रावंडार घातला पळय ना, गेले. पर्यावरण सांगपी, झेत मारपी आनी नाका जाल्ले उलोवपी ह्या सरकारा वयर आनी कोण आसा? आमी कितल्या गांवांनी स्टेटीन भोंवता पळयता, ते एखादें झाड आसा जाल्यार ताका वेवस्थीत हे करून ताका देवाचें हें जाल्यार थंय बसयतात, पूण तें झाड कापिना, थंय सर्कल करतात, नाजाल्यार कितें तरी दवरता, लोकांक बसोंक म्हणून दवरता, नाजाल्यार कितें तरी वेगळी आयडिया करता. बेळगांव पळया आनी खंय पळया, महाराष्ट्रान पळया, जळामळा पळयत जाल्यार सगळ्या कडेन अशी झाडाची सांबाळ करता. अरे ते कर्नाटकाक कसली झाडां बरी देवूळ पोंदां आसा आनी वयर झाड आसा जाल्यार ताका कवर झाडाक ते कापून उडोवंक ना, रोड वायंडर करतना. पण हे सरकार आमचे गोंयचे ह्या सरकारा इतलो पर्यावरण सांबाळपी खंयसर स्टेटीन खंयचे न्हू वर्ल्डाक खंय मेळपाचें ना. हे जे मिनिस्टर आसा पळय हे वर्ल्डाक खंय मेळपाचें ना. पर्यावरण कितें तो हेंच्यांनी दाखयला लोकांक. पर्यावरण कसो आसचो, झाडां कशी वाचोवची, झाडां कशी लावची आनी मागीर तेंचो सत्यानाश कसो करचो ह्या सरकारान लोकांक दाखयला. आनी म्हणूनच हे लोक दर वर्षी पर्यावरणाचो दीस करता, पण झिरो लोक हसतात मरे आमकां. गोंय कितले लोक, तुका भायले लोक बी आमचे येता. देखो आतां म्हणटा हांगा बिल्डिंगा जाले म्हणटा, खंयचे विला जाली, किला जाली, असले कितें दाखयता. गोवाचे जे हिरवेगार जे वातावरण असले ते काबार केले म्हणटा जाल्यार इतले सगळे जर काबार केले म्हणटा, तुमी आनी कितें करतात? तूं म्हाका सांग. तुमी आनी कांय बरें करिना आनी झेत मारून सांगता 10 वर्सां उपरांतची झाडां कापची न्हू म्हणून. आतां मेजूंक भोंवची पडले आनी तुमी झाडां पळय इतली मारल्या पळय न्हू, जळामळा पळय काबार केल्या रोडाक लागून हेका लागून, ती सगळी जमयता परत लायता जाल्यार वालोर तुमकां. जाल्यार तुमी पर्यावरण सांबाळटा म्हणून जाय. ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर आहा पळय ते तांकां आनी म्हाका लज दिसता म्हाका तांकां उलोवपाक. पर्यावरण कितें, झाडां कितें हे तांकां ज्ञान नासलेले ते ऑफिसर थंय घेतल्या 0 लेवलाचे. तांकां कोणाची जर एखादी कंप्लेंट केली, फानी मारपाक जाय जाल्यार ताका व्हडलें येता, ना तुका मारूंक मेळना, ती फानी तशी मारूंक जायना. अरे म्हाज्या घराक नुकसान जाता जाल्यार म्हाज्या घराचे नळे फुट्टा, वानर म्हाज्या घरार येवन चडटा, ती खानी कापूंक लाय, ते कापूंक दिनात ते. पण एखाद्या मिनिस्टरान जर खंयची जमीनदोस्त करता, सगळे झाडां जर मारता, कोणी येवन बॉब मारली, तेंचे कडेन उपोशणां केली, तांकां लेटर घातले, चूक कितें म्हणटा ती म्हण आसा, जू तक नहीं रेंगती उनके सर में, म्हण आहा तशी.
तसले जाता ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंट. ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हे निर्लज्जम सदा सुखी यांच्यानी अर्धे काबार केला. यांच्यानी खरे जावूंक जाय ही झाडां कितली म्हत्वाची आसा. कितें एकात अभ्यास करना काय ना भोटे घेतल्या थंयसर भितूर ना मिनिस्टर सांगिना ना स्वता तेजें रक्षण करिना. तूं अमकी झाडां कापू नाका तमकी झाडां कापू ना. हांवें जर एक जंगलान जर जागो घेतलो जायत जाल्यार म्हाका अमकें झाड कापू नाका. तें झाड कापूंक तुका मेळचें ना. ते बारकेले बारकेलेच काप. ते बारकेले सुद्दां कापता जाल्यार आमकां लेटर दी. असले करतात लोकांक सतयतात मेल्ले. आनी हांकां जाय जाल्यार अख्खे जमीन दुस्त करून काबार केले. आनी हेंचे कडेन आनी पर्यावरणाचे उलोवपाचें उरला रे उरला. हे लोक झेत मारतले हेंच्यांनी काय ना. हांकां आतां पर्यावरण नाका. आज लावपाचें हेणे शो मारपाचो फोटो काडपाचो पेपरार दुसरे दिसा येवपाचें झाड व्हरपाचें डस्टबिनान उडोवपाचें हो पर्यावरण तेंचो. थँक्यू. मॅडम आमी आतां इंडियन नोटीस केल्या खुबश्या जाग्यांचेर बुट्टी येता. जर अशें प्रकरण जर घडत रावले तर गोंयान अशें कितें घडोवंक शकता? ऑफकोर्स 101%. बरो प्रश्न तुजो. उदरगत ही सरकाराची उदरगत. सबका साथ आपणा साथ और सबका सत्यानाश असले हे सरकार. उदरगत ही जळामळा झाडां कापप डोंगर कापप. आज पळय भायल्या गांवांत पळय भायल्या स्टेटीन आज पळय बुट्टी येवन अख्खेचे अख्खे हे वता. फुडल्या पिढीक आमचोय बी नंबर आसा मरे. आमचोय नंबर आसा तेतून हे लक्षात दवर. गोंय सुद्दां अशेंच बुडोवन खंय व्हांवून वयतलें कळचें ना. आनी हेका जबाबदारी हे सरकार आसतलें. एका वेळार हांवें तुमकां सांगता मनोहर पर्रीकर सरकार जबाबदार आसा म्हटलेले ते रेड लायट एरियाक लागून. रेड लायट एरिया जेन्ना उद्ध्वस्त केल्ली तेन्ना हांवें तांकां सांगलेलें मनोहर पर्रीकर सरकार हेका जबाबदार आसतलो. आज गोंयभर लोकांची चोडवांची विल्हेवाट लायिल्ली वयता. गोंयभर सरकार लोकांची जळामळा जे चल्ला काण चलत आसा हे हेका जबाबदार म्हणून. आनी तशेंच आज हे पर्यावरण यांच्यांनी नश्ट केला पळय तेका ओतो साखळेकार पळय आसा तो तेका जबाबदार आसतलो. तो आतां झेत मारता पळय आनी हे करता पळय अख्खी झाडां काबार डोंगर काबार जमिनी काबार रान काबार खंयचे फुटीर जमीन काबार थंयसर माती घालून हे घालून सगळे घेतले. आज ते लोक भोगता फाल्यां आमकां आसा ते. आमकांय म्हणून खंय पळयना कित्याक आमकां चारय वाटेन दर्या हे लक्षान घेवंक जाय. आनी अशी आमची वाट हेच सरकार लायतले. उगडास